बापचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वट तुमचे समय असू. जेजू मोस्तोक आम्ही सांदे ही आमची बोईण मारिया आयदा आणि आपुरबायेच्या भुरग्यांची आवय हेच जेजूचो एक सांदो. तुवें ह्या जेजूचें सोत तिणें ह्या जेजूचें सोत आपल्या जिवितान आपणायलें आनी आपूण त्या जेजूच्या जिवनपणाचेर पातयेली. तर ती आपल्या जिविताची यात्रा करता आसतना जायत घडये आपल्या असोक्तायेक लागून चुकली. तर देवान तिच्या चुकीचें बोगसणें आनी काकलूत फावो कोर म्हूण मागता आसतना तिका सासणीक जिवीत मेळूंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओडकून सगळ्या आमच्या पातकांचें काडसंतान बोगसणें मागुया. काडिस्मोन नितोड करून देवाचे काकुटी कुलो मारुया. इसका कोट देवान तिका फावो करची. सगळ्या पातकांचें बक्षणें माफी तिका दिवची आनी सासणांच्या सुखाची भागीदारीन करची म्हणून हें जावन दी आमचें मागणें. हें जावन दी आमचें प्रार्थना. सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर परवेरार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो मोसो गुन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भग्यान सदांच्या कुवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंत करात म्हूण प्रार्थना. सोर पुर्वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. प्रारतुया भोव कोनवाड्या देवा सदांच दया करूंक आनी बोगसणें दिवं तुजो खरीत गूण म्हूण आमी सोत मानता. आयच्या दिसा आयदय आमच्या भयणी ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. तुजेर बावार्थाने बरवासो दवरून ती जियेली. तर सासणाचें सूख भोगूंक तुज्या गोपान तिका घे म्हूण कालतेपणान आमचे लागीं मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुताची सुक्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. दोरमुताच्या इतिहासा वयलें वाचप. महायाज्ञिकान दोरमुता लागीं विचारलें. ह्या नांवान आनीक शिकोवण दिना जावंक आमी तुमकां कोर शिटकावणी दिली. तोरी तुमचे शिकोवणेन तुमी जेरुजलेम शार बोल्ला आनी ह्या मनशाच्या मरणाचे आमकां तुमी जबाबदार करूंक सोदतात. पोर्तिपाल करून पेद्रून आनी दोन दुतांनी अशें म्हटलें. मनशाच्या उतराक न्हय पूण देवाच्या उतराक की आमी पाळो दिवंक जाय. एका कुर्सार उमकळून तुमी जिवेशी मारलो त्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान पुनर्जिवन केलो. ताका फुडारी आनी सोरवंडार करूंक आनी ताचे वरवीं इज्रायलाक जिवीत बदलप
आनी पातकांचे बोक्सणें दिवंक आपले पोदवेन देवान ताका वयर उबारलो. ह्या सोगल्या घडण्यांचे आमी गवाय आसा आनी देवान आपल्यो आज्ञा पाळटल्यांक जो पवित्र आत्मो दिला तोवूय गवाय आसा. जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक तांणी दोन दुतांक शिटकायले आनी तांकां सोडले. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोसूंक आपणाक भाग मेळ्ळें म्हूण खुशाल जावन ते महादोर सोबेंतले भायर सरले. देवाचें उतोरें. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवावान म्हज्या दर्शनांत आनीक पळयलें. सोदरे जिव्या रोचनांनी आनी जाणट्या भोंवती देवदूताचे उरपोंजीचो ताळो हांवें आयकलो. ते इस्पा भायर ओजारांच्या ओजारांनी आसले आनी आड्डून म्हणटाले, जिवेशी मारलोल्या मेंढ्राक फावो सोगली पदवी. तशेंच गिरेस्कांय, जाणवाय, बळ, मोहिमा, स्तुती आनी वाकांनी आनी सगल्यो जिव्यो रोचना स्वर्गार आनी संवसारांत आनी संवसारा खाला आनी सोमदिरांत आख्खे श्रिश्टींत आसात त्यो सर्व जिव्यो रोचना अश्यो ओड्डून म्हणटाल्यो, त्यो हांवें आयकल्यो. सोदरेर बसून आसा ताका आनी मेंढ्र्याक वाकांनी मोहिमा, स्तुती आनी पदवी सासनाच्या सासनाक. चार जिव्यो रोचना
जबाब दिताल्यो आमेन आनी जाणटे सास्तेगी पडून बोजताले देवाचे उतोरे. सोर्वेस पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. जुआवा पोरमोणे जेसु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. शिमाऊ पेद्रून जवळो मुटलोलो थॉमास गालिलियाच्या कानाचो नातानियेल जेबेदेवाचो पूत आनी ताच्या शिसा मदले आनीक दोग एकठांय आसले. शिमाऊ पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली मारूंक वेता. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे बरोबर येतांव. ते गेले आनी व्हड्यान चडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळीं जेजू वेडेर उबो आसलो, तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हळें, इश्टानो मासली कितें तरी पडल्या मू? तांणी ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, ओड्याच्या उचव्या वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासली पडटली. तांणी रांपोण घाली आनी मासली एकदम चोड पडली देखून तांच्यान ती ओडूंक हाडूंक जायना जाली. जेजू मोग करी त्या शिसान पेद्रूक म्हळें, तो सोमी. तो सोमी म्हूण आयकून शिमाऊ पेद्रून आपले आंगलें पेंगटाक बांदलें, कित्याक ताच्या आंगाक कांयच नासलें आनी ताणें दोर्यान उडी मारली. पूण मासलेन भरलोली रांपूण ओडीत ओडीत येर शीस आयले. ते तोडीक लागींच आसले, सुमार 150 हात भायर. ते वेडेर पावले तेन्ना तांणी थंय उंडो देखलो आनी कोळशाच्या उज्याचेर दवरलेली मासली. जेजून तांकां म्हळें, तुमी आतां दवरल्या तांतली थोडी मासली हाडात. व्हड्यात चडून शिमाऊ पेद्रून रांपोण वेडेर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासलेंनी भरलेली आसली आनी इतल्यो व्हड मासल्यो आसतनाय रांपोण पिंजली ना. जेजून तांकां म्हळें, नास्त्याक येवात. तुमी कोण गाय म्हूण विचारूंक नास्त्याक बसलेल्या कोणाकूच काडीस जालें ना. तो सोमी म्हूण ते जाणू आसले. तेन्ना जेजून फुडें सरून उणो घेतलो आनी तांकां दिलो, तशेंच मासलीय दिली. मेलेरांतलो पुनर्जिवन जाले उपरांत जेजू शिसांक दिश्टी पडलो, ती ही तिसरी पावट. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हे वखानी तुका ख्रिस्त.
मोगाल बाबा ब्रिंदो, आयच्या दिसा आमचो निमाणो आदेस मारिया आईडा काब्राल आमचे मायक आमचे भयणीक आमी करूंक ह्या देव मंदिरान एकठांय जाल्यांव मागण्याच्या मनान एकामेकाक बुजवण दिता तसल्या काळजान आमी हांगा एकठांय जाल्यांव आनी तीन करोणां आयज आमकां एकठांय हाडटा. पयले सुवातेर आमच्या मांय पासत देवाक दिनवासूंक ह्या देव मंदिरांत आमी ही मिसाचे भेटेन उबारतांव. पयले सुवातेर हे मांय वरवीं आमकां अदीक करून तिच्या फामिलीक भोव लागशिल्ल्यांक तिच्या भुरग्यांक तशेंच तिच्या इश्टा मित्रांक आनी आमा समेस्तांक देवाचो आशिर्वाद तिच्या जिविता वरवीं आमी अणभवला. आमच्या मांयच्या जिविता वरवीं तिच्या उतरां वरवीं तिच्या वागणुके वरवीं आमी सगल्यांनी न्हयच फकत तिचे फामिलीन देवाचो आशिर्वाद अणभवला आनी हाका लागून आमी देवा मुखार उबी रावतांव ह्या देव मंदिरांतान आनी आमच्या मांयच्या जिविता बसत देवाक दिनवासतांव. आनी देवाक दिनवासतना आमचें धाकटुलें मागणें आमचे मांय पासत आमी देवा लागीं उबारतांव. आनी हें मागणें कसलें? हें मागणें आमच्या मांयक देवान सोर्गीच्या राजान योकार दिवन सातां भोगतां आनी आज पडव्या बराबर ती देवाक सासनांक वाकाडूंक पावंक हें आमचें मागणें. एकदम सादें आमचें मागणें पुणून भोव खोल आमचें मागणें. आमच्या मांयक देवान सोर्गीच्या राजान योकार दिवन आनी कसलें पातकाक लागून ती फाटी उरल्या जाल्यार देवान तिका भोगसणें फावो करूंक. हें सगलें आमच्या काळजांनी आयज हें आसा. हें पयलें कारण आमी एकठांय जातांव देवाक दिनवासूंक आनी देवाक दिनवासतना आमच्या मांयक सोर्गीचें सूख पुनर्जिवणपणाचें देणें मागोंक. ह्या दिसांनी आमी पासकाच्या काळार आसा आनी ह्या ओड गुटाचेर पुनर्जिवणपणाच्या जेजूच्या पुनर्जिवणपणाच्या गुटाचेर आमी नियाळ करतांव आनी असल्या वेळार पासकांच्या वेळार ही मांय पोवीत ह्या पुनर्जिवणपणाचो हें पुनर्जिवणपणाचें देणें फावो जावंक आमचें मागणें. दुसरे सुवातेर आमी हांगा एकठांय जाल्यांव ह्या आमच्या मांयच्या फामिली पासून तांकां बुजवण दिवंक. ही मांय मरोन वचून तांच्या जिवितांत एक रिकामी सुवात जाल्या. काळजान हें अधुरपण आसा तीं दुखोवल्या आनी हाका लागून आमच्यो धाकट्यो धाकट्यो वस्तू जे आमी तेज्या भोव लागशिल्ल्या सोवें आयज करतांव ह्या दिसांनी आमी करीत आयल्यांव तांकां बुजवण दिवंक देवान तांच्या जिवितांत पेकोवणी हाडूंक देवान एके भाशेन तांच्या जिवितांत भरती हाडूंक असली भावना आमी आमच्या मांयच्या भुरग्यां सोवें तिच्या फामिली सोवें नात्रां सोवें आनी भोव लागशिल्ल्या सोवें असले संबंद आमी बांदतांव आनी ह्या संबंदा वरवीं देवान तांकां उजवण दिवंक पेकोवणी दिवंक केरीत भाशेन आमचो आवंडो आयज देवा मुखार आमी दवरतांव. तिसरे सुवातेर आमी हांगा एकठांय जाल्यांव आमच्या जोणेकल्या पासत आमच्या जोणेकल्या पासत मागणें करूंक. ह्या मांयच्या जिविता वरवीं देवान तिका संवसारांत एक आशिर्वाद एक बेसांव कशें धाडलें आनी असलें बेसांव आमी अणभवलां. ह्या दिसांनी आमची मांय मरोन आनी ह्या फुडल्या दिसांनी आमचो मांयचो उगडास ओमोर तिच्या आस्त्या वरवीनूय पूण तुज्या उतरां आनी वागणुकीचो जितलो उगडास जाता त्या उगडासा वरवीं तिच्या उतरां वरवीं जेन्ना आमी उगडास करतांव तिचो उगडास ओमोर उरतलो. आमच्या जिवितांत ह्या दिसांनी अदीक करून आमची मांय सोंपतकूच आमी असलो उगडास करतांव आमची मांय अशें म्हणटाली. आमची मांय अशें करताली तिच्या वागणुकेचेर तिच्या उतरांचेर उतरांचो जितलो आमी उगडास करतांव एके भाशेन आमकां बुजवण मेळटा पुणून दुसरे वाटेन तिच्या असल्या बऱ्या उतरांचो मार्गदर्शन दिता तसल्या उतरांचो बरे वागणुकेचो उगडास करून आमी आमच्याय जिविताक एक प्रेरणा दितांव असल्याच बऱ्या जिविताचेर आमची पावलां मारूंक
आमी आमच्या जिविताक एक आव्हान दितांव असल्या बोऱ्या मार्गाचेर वचूंक तिची उतरां तिची वागणूक तिच्यो कोरण्यो आमकां सगल्यांक आपयता आनी असल्या बोऱ्या मार्गा चलूंक आयज आमी देवा लागीं मागतांव मोगाल बाबा भयणो आमची ही भेट आमचे मायेक जेन्ना आमी आदेस करतांव देवान तिका सर्गीचें सुख फावो करूं कसल्याय पातकांतली आसा जाल्यार तिका देवान बोगसोणें फावो करूं तिच्या फामिलीक बुजवण देवाक दिवंक तांच्या ह्या रिकामी सैमाक एके भाशेन पेकोवणी दिवं आनी आमा समेस्तांक हे मायेचें जिवीत जावं एक प्रेरणा आनी आव्हान बोऱ्या मार्गार बरे निर्णय घेवन देवाक आनी क्रिस्ताक गोवाय जावं. उबी रावया देवाचे उतर आयकून ताचे नियाड केल्या उपरांत सोंपलेले आमच्या भयणी बसत आनी त्याच बरोबर येराय समस्या बसत मागणी करून ह्या वक्तार आमचो ताडो देवा मुखार उबारून देवाचे काकुटीक उलो मारुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. तांच्या हातान घातलेलो वावर खुशालकायेन करूंक ते वावुरता, पूण जायते फावटी आपले भलायकी आनी हेरा आडकोड्या लागून ते हो वावर फुडें व्हरूंक फाटी उरता. तर देवान तांकां आपलो सांगात आनी बोल दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मारिया आयदा आमचे भयणीचे ओतम्या पासत मागुया. जायते वादोळां मोळां आनी पिडा ह्या भयणीच्या जिवितान आयली, पूण तिणें हें सगळें जेजूचेर बावाड दवरून तांकां फुडो केलो. तो त्याच जेजूच्या सांगताक सोर्गीचें जिवीत तिका फावो जावंक बापा लागीं मागुया. तिच्या कुटुंबा पासत मागुया. तिच्या मरणा वरवीं तिची भुरगीं आनी कुटुंबाची सगळीं वांगडी दुखी जाल्यात, तर देवान तांकां आपले बोल आनी बुजवण दिवंक बापा लागीं मागुया. समेस्तां पासत मागुया. मरण कोणाकूच चुकना आनी मरण आमचो शेवट न्हय, पूण आमी जेजूचे पुनर्जिवनपणाची भागीदारां जाता, तर आमी सदांच बरे जिवीत जिवंक आनी मरणाक सदांच तयार आसूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. भोव मोकाड बापा, तो आमचे शरण आनी आमचें बोड. तुज्या भुरग्यांची कोतकोतीत मागणी आयकून घे. आयच्या दिसा क्रीत भशेन मारिया आयदा ह्या आमच्या भयणीक तुवें आपोवन बेली. तिच्या पासत आमची मागणी आमी तुका उबारता. सगळ्या पातकांचें बोगसणें माफी आनी सुटका तिका दिवन सासणांच्या सुखाची भागीदारीन कर म्हूण प्रार्थता. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. Thank you.
माशा भाव भणीनों माशान तुमचें बलिदान सर परवेदार देवपाक मानता तसलें हांव म्हूण मागत सर्वेस्परा आमच्या कोनवाड्या बापा म्हारी आयदा तुजे दुवेचे सोडवणे बसत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता जेसूक आपलो सरवणार म्हूण तिणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तर तो दयाळ म्हूण सुबेदार कसो ता मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काडसां उबारुया सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोरवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मन्नांतलो जिवन जाल्ल्या जेसू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिविताचो बरमासो उदेलो मरण कोणाकूच चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताचो जिविताची भासावणी आमकां बुजवण दिता सर्वेस्परा तुज्या बावार्थ्याचें जिवीत सोरना तें बदलता हे संवसारांतले बिळार मोडोन वेता स्वर्गार सासणाचो निवास तयार जाता देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दोलबारा संगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडोवनी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचा आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची तीस परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कोराराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक परत बावडताचो गोट पोरगोटूया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फवकलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्परा अख्खे प्रिथमेचेर विस्तालोली तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर। फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा, आनीक सगल्या यज्ञिकी वर्गां बाराबोर तिका प्रिती मोगान वाडोय। सर्वेस्परा तुज्या चाकोनी मारिया आयडा काब्रलाची काकूत कर। तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं। पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर। तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोचोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव। आंकवार मारिये देवाचे माये संगाती भाग्योन सुसे भाग्योन दोन मृतां आनी सोरकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। ताच्या संगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगता त्याच जेजो ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पोरवेदार बापा सर्वंदरांनी भय भोग तुका सासनाच्या सासना। आमच्या सरोडाराच्या आदल्या मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया। आमच्या बाबा स्वर्गाच्या जरा सांगता तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारान जाता आमचो दिसपटो गिरास जावणी आनी आमी आमचे चुकलेल्या भक्ती जावं तशें आमचें पात्रां बगस आनी आमकां ताणें म्हणून सर्वेश्वरा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी। सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणाराचे चोक्रिस्त चेण्याक आमी बरवाच्या नोतरेकतां तर आमकां चुडार काकडीन सोर पातकांतली सुटो आनी सोराकांतली वाटाय। सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दोर म्हणटा म्हणलें तुमकां शांती दवरता। म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पुढच्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती द्या आनी एकवटान सांबाळ। तुजो चेताय राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक सोमियाची शांती सदां घाल तुमचे सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती। स्वामी हा जेजो क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बाबाचे कुशे परमणेन पवित्र आत्म्यांच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें। हे तुजे भोव पवित्र कुड्यार रक्ता वरवीं सगल्या आमच्या खोटेपणांतली सोरवायटांतली आमकां निवार सदांच तुज्या आज्ञा पाडूंक आमकां आदार दी
आमचे सोसली वेगळे सोरंग कंडिशनी इरमी नाका ही देवाची शिडी वो मन्नांतलो जिवंदलो चिचू जाणें आपल्या जिविता मरणा जिवणपणा वरवीं नवे जिवीत आमकां फाव केलें त्या शिडेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सगळीं सुभागी तरचे म्हाका पवना
We have all gathered here today to celebrate the life of our mother Ida, who in her lifetime was a blessing to all of us. In a very special way, she was gentle, supportive, and a pillar of unity for the family. She was special to all who knew her, and she always cared for all. She was simple and always came forward for whatever help or assistance she could offer. She had a radiant smile and won people with her affectionate ways. We all miss her. While we mourn her death, we know that she is in the company of the Almighty God and will continue to bless us. On behalf of our family, my gratitude to the parish priest, Reverend Father Jose Dias, Father Myron, Father Noel, Father Firoz, and the nuns for the Eucharistic celebration. I also thank the choir, her close, near, and dear ones, and all of you who have come here to mourn the demise of our mother. A final adios to our mother. Goodbye till we meet again. May God bless you and your family. Prarthiya. Pritivant Bapa. हे आमच्या संसाराच्या पोयणा वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमचे वाटेचे जेवण जावंक तुवें दिले, तर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसलेले मारी आयडा आमचे भयणीक सासणांच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुताचे चुचे नावी बापणीनो. आतां आमी निमाणी मागणी केल्या उपरांत मरण मातयेक लायतले. मातशी चोत्राय दुरात ही निमाणी मागणी जी सेमेत्रीन करूंक जाय ती आमी सगळ्या लोकांक थंयसर भितर सरूंक मेळना आनी वांटो घेवंक मेळना म्हणून सेमेत्रीन करूंक जाय ती मागणी आमी हांगासरूच करतल्या. सर शेवटाक वेता आसतना दोनी वाटांनी रावात सेमेत्रीच्या दारा मेरेन, आनीक मोडे भितर व्हरता पळय तेन्ना फकत घरांतलीच मनशां पळय तींच बरोबर येयात. सेमेत्रीन आमी आनी कांय करचें ना, फकत निमाणें गायन करून भायर सरतलें. सगळीं मागणी आमी आदीं करतले म्हणटच सेमेत्रीन फकत मोडें देंवयल्या उपरांत फोंडांत निमाणें गायन करतले आनी भायर सरतले. सेमेत्रीन भितर सरता आसतना पयलें दार मेवता तातूंतल्यान भितर सरपाचें, दुसरें दार पळय आसा तातूंतल्यान भायर सरपाचें. सगळीं बराबर भितर सरनाकात, बराबर पयल्या दुसऱ्या दारांतल्यान भायर सरोंक लागल्या उपरांत पयल्या दारांतल्यान लोक भितर सरत. माती घालून जाल्या उपरांत फामिली लागीं मागता थंयसर सेमेत्रीच्या दारा कडेन राव नाकात, तां तुमकां लोक वीश करूंक येतलो म्हणून आनी लोकांनी तांकां वीश करूंक वेचें न्हय म्हणून मागता. आमी जाणा हो प्रोटोकॉल आमी सांबाळटा वीश करपाचो. सेमेत्रीच्या दारा लागीं गोच्च्यांनी हातांनी रावचें न्हय आनी लोकांनी तांकां वीश बा करूंक वेचें. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बवार्थाचे चाली पोरमणें पाळटना दुनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची मारिया आयडा हिची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणांत ओ विनाशी करूंक आनीक तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळूंक अशें मोर्नाच्या झाडांतली आनी पातकांच्या फासांतली सुटून बापा लागीं राजे जावंक बऱ्या गुंवळ्याच्या खांदार सासणेक रायेच्या पोरणी वरांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. Thank you.
सो विषोई सर्वेस्पराधिका लबोई बोधोयाल बापा आमच्या भयणीचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता जेजू ताई मेल्ल्या सगल्या बराबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवंती जातली म्हूण तीर बरवाशान पाती येता या विनाशे जिवितांत तुज्या साकोरणीक साबार देण्यांनी तुवें बोल्ली अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकवटाची कुण आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासतांव सर्वेस्परा आमचें प्रातोन हे काकुतीन मानून घे तुज्या चाकुनीक सर्गीचीं दारां उकोड आनीक ह्या संवसारांत उजून आसांव तीं बावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवचें कर अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनीक आमच्या भयणी बराबर आमी सगलीं सदांकाल जियोंक क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं देव दूतांचो वोर वैकुटान घेवन तुका व्हरूं तुज्या येण्या वेली रक्त साक्षी तुका स्वागत करूं आनीक सर्गीच्या जेरुजालेम शारांत व्हरून पावूं आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतली आपणास हरशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायतांव पूण मेलेल्यांतलो परोत्तम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारकी ओ विनाशी करतलो देखून आमच्या भयणीक सोमयाच्या आदीन करुया सोमी आपले शांतीन तिका भेंगू आनीक निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जिवंत करूं आमच्या भयणी पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी आतां प्रार्थुया ताणें म्हटलां हांव पुनर्जिवन पोण आनीक जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हाका म्हजे ताय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनांक मरचो ना लाजाराच्या फोंडार तूं रोडलो ही सोमया आमचीं दुकां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केल्ली आमच्या भयणीक सासणीक जिवीत दी आपल्या पाप रोडटेल्या चोराक तुवें सोर्ग बासायलो आमचे भयणीक तुजे राज्यांत घे आमच्या भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितोळ केली आनीक पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तिच्या तुज्या भगिवंताच्या जोम्यान तिका एकठांय आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवीत जेवणान पोसली तिका आतां सुर्गीच्या जेवणाक बसय मरिया आयडा आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्यांव बवार्थाची बुजवण आनीक सासणाच्या जिविताच्या बरमशान आमकां दीत दी दुखेस्त फामिलीक सर्गींची बुजवण मागता आसतना जेजून शिकयल्लें मागणें आमी करुया आमचे बापा सर्गींच्या पवित्र जावं
हिंसर आज हम कहूँ तुझी खुशी सरकार सता खुशी संसर हंसाओ हम सौ दीस पड़ो ग्राल सही समका दी आनी हम चुकले बुक्षिता तशी हमी पदक बुगस आनीक तल्लीन पड़ूंक नाका पुण वाइटांतली निबार सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थता तुज्या मेल्ल्या चाकोरनीक काकूत कोर आपल्या कोरण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका तुजी खुशी पाळूंक तिका मौन आसलें खऱ्या बावडतान हांगा तिका बावडत्यांताय एकवटायली तेच परी तुज्या काकुतीन सर्गी देवदूताच्या वरान तिका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचो विशय सर्वेस्परा तिका लाबोय दोनी वाटांनी पुरुषां कडेन मातशे समित्रीच्या वाटेर लागूया सांगलां ते भशेन समित्रीच्या दारा कडेन लागून रावची आनी मोडे वता तेच्या बरोबर फकत घरांतलीच मनशां वेची Thank you.
Thank you.